भितर कोण बसपी कोण काय म्हणून विचारलें. सांगना हांगासर कोण ना आनी तुमी येवन अशें कशें बसला म्हणून विचारलें. ह्यो इन्सिडंट म्हाका शिवदास कांबळेन म्हाका नरेट केलो जो कितें जाला. सो तेंच्यांनी म्हाका सेम अशें सांगलें की तुजे एब्सन्सान अशें घडलेलें आसा आनी तो तेच्या दिसता आंगार गेलो अशें तेंचे अब्युजीव वर्ड्स हे जाले आनी ते एकामेकाक मारपाक कितें तरी हे जाले तेंचे क्लॅशीस जाले. सो दीस इज द इन्सिडंट म्हाज्या तोंडा फुडल्यान येयल्लो आसा. आनी फुडलें तुमकां व्यंकटेश शिरोडकर जे कितें आसा तो आपलो इन्सिडंट नरेट करतलो. नमस्कार, हांव व्यंकटेश शिरोडकर, एक्स सरपंच, थिवी विलेज पंचायत. काल हांव एक इन्सिडंट हेका लागून एक कंप्लेन येयल्ली म्हणून हांव हांगासर येयल्लो आनी हांवें डेप्युटीकान कॉल केल्लो की असो असो इन्सिडंट जाल्लो आहा. तेन्ना म्हाका 10 कॉल येयल्ले कोण एक वेंडर हो रस्त्या सायडीक बसलेलो आसा म्हणून. आनी हांव हांगा येयलो आनी आमचे पिवन सचिन हरमलकर आसा तेका कॉल आउट करपाक आयलो. आनी आमी हांगाच दोग जाण, हांव निरज नागवेकर आनी हांव हांगाच बसलेलो अशें ह्या हेचेर. आनी तो कोण वेंडर आसलो तेणी आपयलो, तो येयलो आनी सेक्रेटरी कडेन बसलो. आनी तेका व्हडल्या आवाजान कितें म्हटलें, हांगा कॅबिनान बसलेलो न्हू, तेका भितर आपयलें, भितर हाड म्हटलें. तेणी कितें नाका जाल्लें आयकलें काय कितें हांव न्हू. तो म्हणपाक लागलो तूं कोणाक सांगता आनी रेजींग हें करून सेक्रेटरी म्हाज्या भितर येयलो आनी कोणा पर्मिशनान तूं भितर बसला काय म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें पर्मिशन बी कांय ना, आमकां म्हटलें मेंबरान म्हटलें हांगासर कॅबीन आसा म्हटलें. आनी आमकां म्हटलें तुका हांगासर बसपाकूच रायट ना म्हणपाक लागलो. आनी हार्शली खूब हें रूड हेजेर उलोवपाक लागलो सारको सांगपाचें म्हटलें. हांवें ताका एकूच क्वेश्चन केलो, आमी म्हटलें मेंबर्स लोकली आमी लोकल रेप्रेझेंटेटिव्ह, आमी लोकांचे हे ग्रिव्हन्सीस घेवन हांगासर येतात आनी आमकां रायट आहा तो प्लेस करपाक म्हटलें. तूं येना न्हू, हांव सेक्रेटरी आमच्या सरपंचाक वेट करता म्हटलें. हांवें कॉल केला ताका म्हटलें, तेणी ऑन द वे हांवें सांगलें आपल्याक टायम लागतलो मातशें बसा म्हणून सांगलें पंचायतीन. त्या पर्मिशनान हांव बसलो. तो येयलो म्हणपाक लागलो आनी खूब कितें कितें वायट हे व्हडल्या आवाजान रेज करून उलोवपाक लागलो. म्हणजे तूं म्हाका हें करपाची गरज ना म्हटलें, हांव सरपंचाक वेट करता, तुजे कडेन हांव आर्ग्यू करिना म्हटलें, सरळ सांगलें. ते हितून तेणी कितें केलें, सचिनाक आपूण हाडलो आनी तुमी बोलो कोणाच्या पर्मिशनान तूं तेंकां भितर बसयला आनी कोणाक तेंकां रायट कितें आहा भितर बसपाक असो हे करपाक लागलो. इवन त्या स्टाफांक पासून ते करून व्हडल्या आवाजान हे रेज करून तापोवपाक लागलो. हांवें तेका हें करूंक ना, कित्याक ते भायर कितें जालां तेच न्ही. आनी आमी हांगा बसून रावले. तेणी कोइन्सिडंटली कितें केलो, मागीर पुलिशेक कॉल मारलो. आपूण पुलीस कंप्लेन केलो. हांवें म्हणलें तुका जाय तें कर म्हटलें, कित्याक आमचे रायट्स आमकां खबर आहा आनी आमी आमच्या जाग्यार बसलेले. आनी हांव रावलो. तो जवळ जवळ 1:10 कितें उठलो आनी गेलो. आमी रावले 1:15 पर्यंत रावले, कित्याक फाल्यां सकाळीं अशें जावंक जाय की आमी पळोवन गेले म्हणून. कित्याक आमी लोकल रेप्रेझेंटेटिव्ह, आमी लोकांक रिप्रेझेंट करतात. आमी बसून रावले. 5 मिनटां आसतना तो उठले म्हणजे आमी गेले. तुम्ही कितें म्हणटा, सेक्रेटरीची दादागिरी चल्ला? ऑलमोस्ट तशेंच जाल्लें आहा. दादागिरीचेच शब्द हे तुमचे रेज हेवे करून म्हणजे आमकां मेंबरांक कांयच रिस्पेक्ट ना हो जालो. म्हणजे हो इन्सल्ट पब्लिकेच एक्चुअली आमचो न्हू. पब्लिकेन आमकां निवडून दिलें कित्याक आमची कामां ग्रेव्हन्सीस करपाक. आमी आतां स्टाफा कडेन कितें कामाक घेतले, तो सांगता डायरेक्ट आमकां आमच्या मेंबरांचे कांय काम करपाचें ना आपल्याक सांगल्या शिवाय. हो कसलो हे खंयच्या कायद्यान हे कितें कायद्याक गेल्ले आसा? ओके. आनी कोण उलयतलो पयलीं उलया मागीर प्रश्न. फुडें येता मातसो फुडें येता. बरो उलय. म्हजें नांव निरज नागवेकर आसा आनी हांव वॉर्ड नंबर न्यूली बाय इलेक्शनाक इलेक्ट जावन वॉर्ड नंबर 1 तेन्ना काल जे इन्सिडंट कितें घडला सरपंच बाब आनी व्यंकटेशान सगळें सांगलेलें आसा. तेजेर सेक्रेटरी मेंबरांक तुजे हांगा कॅबीन बसपाक अधिकार ना हें सेक्शन आसा गोवा पंचायत राज एक्टा प्रमाणे आसा. हे पत्रकार माध्यमांतसून हांव विचारूंक सोदतां. आमी रिप्रेझेंटेड बाय द पीपल आनी तो गव्हर्मेंट सर्वंट, पूण जो ती लँग्वेज वापरता न्हू खंयच्याच डिपार्टमेंटान तशी लँग्वेज वापरिना. तेन्ना तेणी जे पळय कितें पळय उतार केला की तुमकां हांगा रायट्स ना बसपाक, वीथ माय परमिशन ऑल द स्टाफ जितके स्टाफ आहा तेंकां सुद्दां आपूण सांगता ते तेणी आयकूंक जाय अशी ती लँग्वेज वापरल्या. आनी पंचायत मेंबर जे आसा तांकां रायट्स ना की आपल्याक सांगल्या शिवाय तुमी कसलीच कामां करपाचें ना अशी लँग्वेज तेणी वापरलेली आसा. त्या प्रमाणे आमकां आमच्या अधिकारान जर आमकां काम करपाक जाय जाल्यार आमकां हांगासर खंयच्याय वेळ न काडटा येवचें पडटा. त्या प्रमाणे आमी आमची कामां करपाक येतले. तेन्ना हेज्या फुडें तेजेर कितें तरी खंय तरी निर्णय जावचो आनी तेजो सोक्षमोक्ष जावचो आनी ही दादागिरी पळय चलता न्हू ती हांगासर बंद जावंक जाय. हे 2 उतरां हांवें सांगूंक ना. मागीर हांव शिवदास कांबळी वॉर्ड नंबर 4 काल जो इन्सिडेंट घडला पळय तो सामको एकदम
दुर्दैवी असं म्हणपाचो की आमची लोकशाहीची हत्या सामकी. आमकां ज्या लोकांनी लोकप्रतिनिधी निवडून दिला पाहिजे कामां करपाक, ते मेंबर हांगा येवन कामां लावन येतात आनी आमी आमच्या लोकांनी कामां करून दिवपाक लागून हांगासर येता हो सेक्रेटरी सांगता तुमकां हांगा येवपाक पंचायत कॅबिनात बसपाक अधिकार ना. स्टाफाक प्रेशरायज करता की तुम्ही कोणाचें आयकपाचें ना. आमी स्टाफा कडेन आमची पर्सनल कामां घेवन येना, आमी लोकांचीच कामां घेवन येता कित्याक फॉलोअप करता की लोक आमकां परत विचारता मिटींग जाली काय आमचें हें काम खंय पावलां, आमचें केन्ना मेळटलें रसीद जावं कितें ट्रान्सफर, वेगवेगळीं कामां आसता. सो हो सेक्रेटरी आहा पळय दादागिरी भाशेन हांगा असो ते बारीक आवाजान इतरो सांगूं येता न्हू बाबा तुमी कित्याक हांगा बसल्या कितें, पूण तो जसो हांगा येवन तेंचे सांगता त्या प्रमाणे म्हाका तेंच्यानी एका सुमार फोन केलो. तो सेक्रेटरी म्हणपाक लागलो हांव कॅबिनासून भायर वचा म्हणून सांगता पुलिसान हाडटा भायर काडटा म्हणून. म्हणजे तुमी हांगा बसून रावा, पुलीस येयल्या हांव येता म्हणलें हांगासर. पूण ते पावणे जावन बसून हांगा पावले पुलीस येवना. सेक्रेटरी आपुणूच गेलो. पूण सेक्रेटरीची हांगा अशी मनमानी चल्ल्या, तो स्टाफाक धमकायता आनी स्टाफाक सांगता की आपल्याक आपूण सांगल्याशिवाय कांयच करपाक ना. जर आमचो स्टाफ इतलो कॉम्पिटंट आहा बरो स्टाफ काम करता सगळें ऑफिसूच ते सांबाळटा म्हणटा सेक्रेटरी हांगा आसात ना ते स्टाफाक हें करपाक कितें सगळें ऑफिसूच स्टाफ सांबाळटा आनी वयल्या स्टाफाक तांकां सांगता धमकायता की आमचें कांय आयकपाचें ना, आपूण सांगता तें करपाचें. स्टाफाचें जर कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार सेक्रेटरीन पंचायत बॉडी मिटींग दवरपाचें आसता. सेक्रेटरीक धमकी दिवपाक कोणाक अधिकार ना. स्टाफ पासून शिकलेलो स्टाफ आनी तांकां प्रत्येकाक पर्सनल रायट्स आनी फ्रिडम आसता. ताका कोणाकूय कोण धमकी दिवंक शकना. ताका वेगळी हें आसता. एक तूं बरो ऑफिसर सेक्रेटरी तुका खबर आसपाक जाय स्टाफा कडेन कशें वागपाक जाय कशें उलोवपाक जाय. इनकेस जर स्टाफ तुजें काम करता मेंबराचें आयकपाचें जाल्यार आमी कोणाक कामां घेवन येता ती करपाची कशी. सेक्रेटरी हांगा आसना तुमकां जाय जाल्यार CCTV फुटेज वचून तुमी चॅक करूं शकता सेक्रेटरी कितलो आसता पळय तो. हांगा आमची 15 फायनान्साची फायली तश्योच पेंडींग आहा. डिसेंबरान आमची GPTP जाल्ली आहा. आमचे ऑलमोस्ट 1.5 कोटी सुमार आमची फायली आजून पासून फॉरवर्ड जायना. आमची रेजोल्युशन हांगा पेंडींग आसता. आतां मिटींग दुसरी मिटींग येयली तर आदली मिटींगेचो करस्पॉन्डन्स क्लियर जायना. वेगवेगळी कामां हांगासर पेंडींग आसता. वयल्यान तो स्टाफांक धमकायता टॉप ऑफ द वॉयस उलोवन तांकां मोठो आवाज काडून ते बरो योग्य न्हू. आनी तो आतां सांगचे म्हणल्यार मेंबरा कडेन सटक मेंबरा कडेन उलयता जाल्यार म्हाजे कडेन जाल्यार हांव 4-5 मेंबरा कडेन हांगा आसा नांव घेयना. पूण तो व्हडचे हाय हालोसो करिना उलयस दाबसो करिना. आमी कोणा कडेन उलोवप आनी आमच्या गांवाचो विकास कसो करप आनी गांवच्या लोकांची कामां कशी करप तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता आनी पंचायत मिनिस्टरा कडेन मागता की तेजी जाता तितली बेगीन तेजी इन्क्वायरी एक्शन घेवपाची आनी ताका ना जाल्यार ताका ट्रेनींग बी दिवपाचें लोकांक मेंबरा कडेन कशें उलोवपाक बी जाय पळय तें आनी तेजी जाता कारवाय करपाक जाय. धीरज गोवे. ओके. आणि तो हांगा ऑलमोस्ट 6-7 वर्सां हांगासरूच आहा आनी परत तो हांगा मागून घेवन हांगा हें करून येता. पूण ताका जर इंट्रस्ट आहा जाल्यार हांगा काम करपाक जाय. ती हांगा आतां तो 6-7 म्हयने हांगा येता तो 2-3 म्हयने म्हाका लिव्ह तेजो अधिकार. पूण जेन्ना टेम्पररी सेक्रेटरी एडिशनल चार्ज येता पळय ताका दुसरो चार्जाचो हें आसता दुसरे पंचायत चार्ज आसता. मागीर तो हांगा म्हणटा की आपले थोड्यांनी सांगा आपूण कितें आहा तें रुटीन आहा तें करता आनी आपूण वयता आमची कामां हांगासर उरता अशी पंचायती. ओके जाल्यार बरें. सरपंच सध्या हो सगळ्यांनी आपापले विशय मांडलो. तुम्ही हे बाबतीन कन्सर्न मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन हे बाबतीन तक्रार केल्ली आसा कित्याक आयज तुमी आज 7 जाण आसा 7 जाणांक तो सेक्रेटरी आयकना गंभीर गोश्ट आसा. तुमचें म्हणटा कांय कामां बी जायना हेचे बद्दल एक्चुअली कन्सर्न्ड आमचो जो MLA आसा फिशरीज मिनिस्टर फॉर बॉयलर्स निलकंठ हळर्णकर जो आसा तेणें ह्या विशयान कांयच हें केल्लेलें ना. पयलीं पासून जो पर्यंत तो येयला तेन्नासून तेणें म्हाका एक नजर घातलेली ना. एक्चुली हाडपी मनीसूच तो निलकंठ हळर्णकर ही जी बॉडी आसा पळय ताका डिरेक्टली त्रास करपा खातीर. सो आमी ताका वचोन ताका सांगून कांयच फायदो जावपाचो ना. कित्याक हाडपी मनीसूच तेणें तर इफ सपोज तेणेंच हाडला तर आमीच कांय करूं शकना तातूंत. तो ताका सांगता आपणाक त्रास करपाक हाडला सांगू वचून. हय. सो इफ सपोज तर तेणेंच तर हाडला जाल्यार आमी तातूंत ताका आनी वच म्हणून सांगपाक किंवा हातलो काड म्हणून सांगपाक आमी कितें करूं शकतात. पूण पंचायत मिनिस्टर ताका बी तुमी कितें सांगलें ना. आमी तेंचे कडेन वचोन उलोवंक ना आनी ताका कांय हें करूंक ना सांगूंक ना की ताका हांगातलो काडचो बी म्हणून. सरपंच बाब जेन्ना अंडर सेक्शन 113 च्या अंडर ते रिपोर्ट केलो पळय तेन्ना आमी सगळ्यांक कंप्लेंट दिल्ली तो सेक्रेटरी असो वागता आनी ताका मेंबरा कडेन तो बरे भशेन वागना तेन्ना तेजेर कितें कारवाय करची म्हणून. आनी तो हांगा खूब वर्सां हांगा आसल्या लोकांकूय हांगा त्रास जालो. थोडे तेजे फुड्यान येवपाक भियेता सगळे उबे रावपाक. तुम्ही
प्रत्येक सगळे तेका हांव सांगलें चड वर्सां जाल्ली आसा तो हांव सांगलें लोकांक मारता आनी तो खंयच्या लोकांक कशें हें करपाक जाय तें पेपरान तुम्ही सर, पंचायत मंडळ सगळे एकत्र जाऊन सीएमाकडे अथवा तुम्ही आता आमी वयतले आमी आतां ह्या फुडें सोमार ना मंगळार आमी व्हिडिओ कडेन वयतले मागीर पंचायत डायरेक्टरा कडेन वयतले आनी तेंका रिटर्न कंप्लेन दितले ऑफिशियली. पूण सरपंच बाय जेन्ना जेन्ना अशें कितें इन्सिडंट घडटा रिलेटेड टू सेक्रेटरी जावं पंचायत सेक्रेटरी तेका जेन्ना BDOन कंप्लेंट करपाची जावं DOPन सो तुमी हेतूंतले कितें कंप्लाय केल्ले फॉलो केल्ले पयलीं केल्लें आसा. पयलीं केल्लेलें आसा. हेच्या पयलीं केल्लेले आसा पयलीं ऑलरेडी. हेच्या कंप्लेंट केली तेणे येना बरोबर हांगासर 113 सेक्शन तो येना 15 दिसां पण उलयना कंप्लेंट घातली रिगार्डिंग वन रेझोल्युशन ओके त्या रेझोल्युशनाचेर कांय हें जावंक ना बिकॉज दॅट रेझोल्युशन वॉज पास्ड बाय द बॉडी. तें जाल्या उपरांत आमी एक्चुली वी ट्रायड की आमी ताका सांगचें की बाबा तूं हांगा येयला म्हणना बरोबर सगळीं कामां आमची सरळ करून घे. आमी लोकां खातीर काम करता बेजिकली आमी इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ द पीपल. सो आमी तेंच्या खातीर काम केल्लेलें कारणान ते आमकां जें कितें सांगतात पळय तें आमकां करचें पडटा हांगासर. आमी तुका आनीक कितें करपाक सांगिना इल्लिगल कितें करपाक सांगिना जें कितें तुज्या कायद्यान बसता तुज्या आनी म्हाज्या अंडर तें आमकां करचेंच पडटलें. सो तेंच काम करून घेवपाक तें आमकां इतले त्रास काडचे पडटा. आमच्यो अजून फायली 15 फायनान्स अजून पेंडींग आसा. सो आमी तेतून कितें करपाचें आनी कितें ना तें कांय कळना. वेरेज तो चडशा मेंबर्सां कडेन उलोवंक सुद्दां पळयना. जेन्ना तुमी एक- एक- BDO एक- कंप्लेंट केल्ली पळय तेन्ना BDOन काय एक्शन घेवंक ना तेचेर? ना तेतून कांय एक्शन जावंक ना. जे सगळे अंडर मिनिस्टराचे हेचेर चलता अशें हय म्हणटा हय ते. हय आमदाराचो मनीस म्हणटा तो. हय हय त्या तेतून कोणाचो सपोर्ट तो म्हणटा आपणाक त्रास करपाक धाडला म्हणटा म्हणजे आमचे ते सुपारीत घेतल्या भशेन आमकां दिसता की आमकां त्रास करपाक ते. आनी आमच्या मेंबरांक सांगता कित्याक आपण तुमी आपणाक कितें हें कशें आनी आपण तुमकां त्रास करतलो. सध्या तरी असो प्रश्न चालला जाल्यार तुम्ही गांवचो विकास कसो कितें करतले? तेच आमचें पेंडींग उरलां. सगळ्यांत चड म्हत्वाचें म्हटल्यार आमचें कांयच काम जावंक ना. आतां बॉडी इलेक्ट जावन आतां ऑलमोस्ट 3 वर्सां जालीं. तितून ती आमच्यो फायलीच पास जायना. एवरी डे आमच्या स्टाफां कडेन आनी तेजे कडेन क्लॅशूच जाता. आनी उलोवपाक वचत जाल्यार कोणा कडेन वचून उलयतली कितें करतली तेंच कळना. कित्याक सेक्रेटरी अवेलेबल आमकां आसपाक जाय पयलीं न्हू आमी सेक्रेटरीन गायड करपाक जाय पंचायत बॉडी. बेजिकली प्रोसिजर जो आसता पळय इट इज ऑफ द सेक्रेटरी. सेक्रेटरीन हे सगळे प्रोसिजर कितें करपाक जाय ते कॉर्डिनेट स्टाफा कडेन करून करपाक जाय. ग्रामसभा जाता तेन्ना तुम्ही काय आवाज करना हेचेर? ग्राम सभेक येवपाक जाय न्हू. आमी ते येयलो बसलो जाल्यार सेक्रेटरी आसता आमचो. सेक्रेटरी एवरी टायम आमचे आतां 7 सेक्रेटरी ग्रामसभा येयली काय तो लिव्हेर वयता. आमचे आतां ऑलमोस्ट 7 सेक्रेटरी जावन गेलेले आसा. 7 सेक्रेटरी 7 सेक्रेटरी खबर ना एक्झॅक्टली पंचायतीन जाता कितें. आतां आमकां परमनंट कोण तरी सोल्युशन दिवपी जाय. एक सेक्रेटरी घालपाक जाय. आतां पळयत जाल्यार हे सगळे पॉलिटिक्सा खातीर सगळे 7 सेक्रेटरी हांगा जाल्यार तुमी सुद्दां चिंतपाक जाय की 7 सेक्रेटरी येतात तरी कित्याक हांगासर. एवरी टायम जो सेक्रेटरी हांगा काम करपाक सोदता तो तर ते अबायड करिना जाल्यार हांगासर गेलो समज. तुम्ही आता पंचायत मिनिस्टराकडे केन्ना वयतले? आता 3 वर्सां जावन गेली, 2 वर्सांच उरली. तीच प्रॉब्लेम. आमकां कितले आमी खंय कितें केलें बसून हातपाय मारले जाल्यार कितलोय जाल्यार आमदाराचो इन्फ्लुएन्स मेन येता. सध्या तुमचो डिमांड कितें लास्ट? तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमकां सगळे- कोण तरी सारको परमनंट सेक्रेटरी जो कोण आसा न्हू तेका घालचे. म्हणजे दुसरो? दुसरो. तेका काडून उडोवचो. हय तेजे हांगासर पळय हांगासर काम करून कितें तरी जावपाक तरी जाय. आतां तुमीच आमकां प्रश्न केले जाल्यार तुमी 3 वर्सां जालीं कितें काम केल्यात करून. आमच्यो फायली तश्यो पेंडींग उरता म्हणा. बरें कितें करपाचें? फक्त बुश पेडींग रिसिटिंग केला आनी कांयच करलेंच काम ना. ओके. तेन्ना तुमची ती फोर्टनायट मिटींग आसता पळय, फोर्टनायट मिटींग आसता तेन्ना सगळे तुमच्या वांगडा बसना? सेक्रेटरी चड करून म्हाका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थोड्याच मिटिंगेक म्हाका दिसता हांगा 6-7 म्हयने जाले घेवन. दिसा BDO सद्दां एबसंट दिसा दोन मिटींग जावना. मिटिंगेन कितें तरी बाकीचे दुसरे सेक्रेटरी घालीत आसतात हांगासर एक आसता. एक आमचे मिटींग चालूच आसता ते नवे नवे सेक्रेटरी येवपाचे. तेन्ना रेजोल्युशन घेतलेली तो मागीर तो मानिना आपूण? ना एक ऑलरेडी ताणें चॅलेंज केल्लेले न्हू आमी. ट्रान्सफर ऑफ फीस. हय ट्रान्सफर ऑफ फीज जेन्ना आमी वाडयलेली पळय तेन्ना आमची तेणेंच कंप्लेन केल्लेली. एक्चुली ते केल्लेले रेजोल्युशन हे बॉडीन पास केल्लेले जेन्ना दुसरो सेक्रेटरी आसलो तेन्ना. पूण हे जालें तो येयना बरोबर तेणें आनी एक कंप्लेन घातली आमचेर तेजेर. दुसऱ्या सेक्रेटरी येयले तो आपूण मानिना? ना तेणें तेजें कामूच न्हू. ते इफ सपोज बॉडी पास करता कितें रेजोल्युशन सगळी पास करता जाल्यार तेजें काम ते करपाचें. सो वेरेज मागीर तूं येवन बॉडीक ब्लेम करूं शकना किंवा आनीक हें करूं कंप्लेन करूं शकना.
अशें येवन अशें जालें जाल्यार कोणूय सेक्रेटरी येवन कितें रेजोल्युशन घेता तें चॅलेंज करूं येता जर अशेंच जालें जाल्यार मागीर तें चॅलेंजिंगाक उरतलें आनी त्याच कारणां खातीर कितलो तेंप आमचो ट्रान्सफरी खातीर जे हे येताले पळय ते पेंडींग उरताले 2 महिने पेंडिंग दवरले ट्रान्सफर ऑफ हाऊस टॅक्स लायसन्स सगळे बिकॉज इट वॉज चॅलेंज पेंडिंग फॉर द दवरले ऑथॉरिटीज ओके थँक्यू